मालाकी 3 पळय, म्हाका एक वाट तयार करूंक म्हजो निरवपी म्हजे मुखार पाठयतलो, आनी जाका तुमी सोदतात तो सर्वेस्पर ओवचितूच आपल्या मंदिरांत येतलो. वय, ज्या कोराच्या दुताक तुमी घेवंक आशेतात तो येतलो, अशें सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर म्हणटा. ताच्या येण्याच्या दिसाक कोण विरोध करूंक शकता? तो दिश्टी पडटलो तेन्ना कोणाच्यान उबो रावंक जायत? तो शेटीच्या आकट्या आनी मोडवळाच्या खारा सारको जातलो. रुपे नितोळ आनी निर्बेळ करतल्या भाशेन तो आपल्या आसनार बसतलो. लेवीच्या पुतांदुवांक तो निर्मोळ करतलो आनी तांकां भांगारा आनी रुप्या वरी निर्बेल करतलो, आनी अशें ती प्रामाणीकपणान आपली धानां सर्वेस्पराक भेटयतली. जशें मागां आदल्या काळार जातालें तशें जुदाची आनी जेरुजाल्याची भेटवणी सर्वेस्पराक मानतली. तुमची नीत करूंक हांव तुमचे सरशीं येतलों, आनी गाडयांचेर आड, पोटद्वारांचेर आड आनी लोटीक गोवाय दितोल्यांचेर आड हांव रोखडोच साक्षी दितलों. तशेंच दिसवड्याक, वावुरतल्यांक, विधवांक आनी अनाथ भुरग्यांक पिडापीड दितात तांचेर आड, आनी पोरक्या मनशांचे होक मोस्तितात तांचेर आड, आनी म्हजो भंय धरिनात तांचेर आड हांव रोखडोच साक्षी दितलों, म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. दावो वांटो फारीक करप. ना, हांव सर्वेस्पर बदलना, आनी तुमी सदांच जाकोबाची भुरगीं देखून तुमचो नाश जावचो ना. तुमच्या पुर्वजांच्या काळार थावन म्हजे नेम तुमी सोडल्यात, ते तुमी पाळूंक नात. म्हजेशी परतून यात आनी हांव तुमचेशी परतून येतलों, म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. पूण तुमी विचारतात, कितें म्हूण करूं परतून येवचें आमी? मनशान देवाक फटोवंक जायत? तरी पूण तुमी म्हाका फटोवंक सोदतात. पूण तुमी विचारतात, तुका आमी कसो म्हूण फटयता तर? धावो वांटो ओ दोण फारीक करिनासतना तुमी आख्खी परजा म्हाका फटोवंक सोदतात, म्हणून तुमचेर श्राप. म्हज्या घरांत ओरो आसचे खातीर सगळो धावो वांटो कोटये कुडींत राशीक घालात, मागीर म्हजी परिक्षा करून घेयात, म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. हांव तुमचे खातीर सर्गीच्यो मानसो उगडून शुभाम आशिर्वाद तुमचेर वतिना जाल्यार पळयात. तुमचे खातीर हांव तळाक तुमचे जमनींतल्या उत्पन्नाचो नाश करूंक दिवचो ना, आनी तुमच्या मळ्यांनी दाखवेलीचीं फळां पिकाच्या वेळा आदीं इबाड जावंक हांव दिवचो ना, म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. तेन्ना सगळीं राष्ट्रां तुमकां सुभागी म्हणटलीं, कित्याक तुमी एक संतोशाचो देश जावंक पावतल्यात. सर्वेस्पराच्या दिसा प्रमाणीक मनशाचें जैत. सर्वेस्पर म्हणटा, तुमी म्हजे विशीं खोर वस्तू उलयल्यात, तरी तुमी म्हणटात, तुजेर आड आमी कितें म्हणलां? तुमी म्हणलां, सर्वेस्पराची सेवा करून कसलोच फायदो ना. ताच्यो आज्ञा सांबाळून सर्वशक्तिवंत सर्वेस्परा मुखार दुखेस्त तोंड घेवन भोंवून कितें मेळटा आमकां? खरेंच म्हळ्यार गोरवीस मनशांक भागी म्हणपाचो आतां वेळ पावला. वायट करतात तीं सूख भोगतात, तीं देवाची परिक्षा करतात, तरी कसली खास
भोगी नासतना बरी सुट्टात. तेन्ना सर्वेस्पराचें भें दवरतात तांणी हाचे विशीं एकामेका लागीं भासाभास केली आनी सर्वेस्परान तांकां चीत दिवन आयकली. आनी जी कोण सर्वेस्पराचें भें दवरतात आनी ताच्या नांवाक मान आदोर दितात तांचीं नांवां घालून ताच्या फुड्यांत एक उगडासाचें पुस्तक बरोवन काडलें. म्हजें खेरीत माणकुलें दायज एकठांय तयार करूंक वेतां त्या दिसा म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर ती म्हजीच जातली. आनी जसो एक मनीस आपली सेवा करतल्या पुताक दयाळायेन वागयता तसो हांव तुमकां दयाळायेन वागयतलो. तेन्ना प्रामाणीक आनी खोट्या मनशा मदें देवाची सेवा करता आनी ताची सेवा करिना त्या मनशा मदें अंतर आसा ती तुमी नव्यान पळयतल्यात. सर्वेस्पराचो दीस. पळयात जळत्या आकट्या परी एक दीस लागीं पावता. गर्विश्ट आनी खोटेपणां करतात ती सगळीं मनशां सुकलोल्या तोंडा सारकीं जातलीं. तांचें मूळ आनी ताळ दवरिनासतना लागीं पावला तो दीस तांकां उलपायतलो म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. पूण तुमकां म्हज्या नांवाची भक्ती करतल्यांक प्रामाणीकपणाचो सुर्यापोर जळटलो आनी ताच्या कोरण्यांनी भलायकी आसतली. म्हजें काम करूंक हांव येतलों त्या दिसा म्हणटा सर्वशक्तिवंत सर्वेस्पर. गोट्यांतले सोडल्यात त्या पाड्यां सारकी उडयो मारून तुमी भायर सरतल्यात. तुमी नोश्त्यांक माडयतल्यात आनी ती तुमच्या पांयां तळा गोबरा सारकी जातली. मोइजेसाची सुमूर्त. म्हज्या चाकरा मोइजेसाचे सुमूर्तीचो उगडास दवरात. आख्ख्या इस्रायेला खातीर हांवें ताका दिल्ले हुकूम आनी कायदे मनांत दवरात. एलिजा सर्वेस्पराची वाट तयार करूंक येतलो. सर्वेस्पराचो व्हड आनी भिरांकूळ दीस पावचे आदीं एलिजा प्रवाद्याक हांव पाठयतलो. हांव येवन देशाचेर म्हजो निसंटनाचो शिराप पडना जावंक तो आवय बापायचीं काळजां आपल्या भुरग्यां ठांय आनी भुरग्यांचीं काळजां आपल्या आवय बापायां ठांय वळतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.